वो साक्षी उत्तरा अर्थपूर्ण असुंदी 16 ऑगस्ट 2022 भावार्थ जी उसारने हाँ गुण करतेला व्यक्ति बरी जी अता मुन घोषण करता मुझा भोंते अश्चा लोका वैर हाँ भावुक जाऊन असा हाँ पोटलांक उठाईता मोटलेले पैले असले स्थिति खड़ता आणि निरुत्साहिता प्रोत्साह देता हाँ विरमोतेन आणि दयालयेन भरला हाँ फकत बेसावांक राखना बगर देवासो मोग आणि दया सकटांक दाखोवन तांकां बेसाव जाता हे मुझे घोषण जावन आसा दैवीक भलकेची घोषणा आर्गां तुका बापा म्हाका जैतेवंत केल्ल्याक हांव सदांच जैतेवंत जावन जियेता कित्याक म्हणल्यार जेजूचें मरण निकेप आनी पुनर्जीवनपण म्हजे खातीर रुपीत केला तें जावन आसा महिमे बरी जिवीत जैत समृद्धी दैवीक भलायकी आनी खळनातली कृपा आमेन हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा हांव घटायेन भरलां हांव भलायकेवंत आसा हांव आशिर्वादांनी भरलां हांव सक्तेवंत हांव मक्कललो हांव स्वतंत्र हांव देवाच्या मोगाचो हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा हांव कितें पळयजे तें उलयतां कितें पळयतां तें न्हय हांव मोलादीक बी जावन आसा म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां हांव देवाच्या अंगणांत वडल्ल्या टाळट्या मडावरी अभिवृद्ध जालां हांव ऐन वेळार बरें फळ दिता हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळाबरीत आसतलें म्हजी पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सफळ जाता जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हज्या खातीर काम करतात हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मेक बेसांव जोडून घेतल्यात हांव आत्मो जावन आसा म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडीन जियेतात म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता कण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता म्हज्या कुडीच्या हरयेक सद्याक हांव जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक क्रिस्तच्या मनबरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार हुंदून वसूंक आज्ञा दिता म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूक क्रमांतले वरें भितर घेवंक केल्ली वेवस्था सांबाळहरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां म्हज्या किडनेक पोपिसाक आनी स्वादपिंड वयर परिपूर्णता उलयतां म्हज्या हरयेका रक्तकणांत जिवीत आसा म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट निथीर आसात म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात म्हजे कान बरें आयकतात म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा नव जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी म्हज्या केसांचे ग्रंथी घटमूट आसात हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावूंक फरमयतां आनी खंय वडावळ गरज आसा त्या ग्रंथियांक वडावळ उलयतां म्हजे दांत निच्च्यो निच्चेची हाडां आनी शिरो आनी रक्तसंचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा म्हजे सर जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसऱ्या सुवातेक व्हरचें साधन सगळें एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्ये जोगते कार्यरुपाक हाडटात म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवले सगळें खाण जिरून घेता आपणयता आनी जिरयता आनी त्याजे उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता हांव सर तरांचो वायट संवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखवर्ते खावचें तंत्रज्ञान माध्यम आळसाय खोबरो न्हिदून पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्तच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटां कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा देवान रसले हर एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा तशें जाल्ल्यान खणान धुळीन आनी मनसती नेमती जावची खंयची अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मपान विर्याकण उत्पादन निपुंजवणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेचें जावन आसा म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांत्याचें जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्म मनशेर पोशण आनी रक्षण दिता म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसले अव्यवस्था आनी अपंगताय नाकारतां म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रासायनीक प्रक्रिया
सामरस्य अने समतोलन अंतरावोंक अने पाठ जीवकोश जीर्ण जाऊंक आज्ञा दिता। मुझे सगले मनशाकुड़ी शास्त्र ने दैविक संगती क्रिस्त जेजूचा महिमेन परिपूर्ण जल्यात। अलेलुया, आमेन। देव बाप मुझो मोग करता माका कळीत आसा, माका कळीत आसा। देव पूत मुझो मोग करता माका कळीत आसा, माका कळीत आसा। देव स्पिरीत मुझो मोग करता माका कळीत आसा।